नमस्कार. 25व्या लोकोत्सवा निमित्तान काणकोण हांगा जावपी दरवर्षी जो लोकोत्सव आयोजीत करतात आदर्श युवा संघ खोतीगांव गावंडोगरी, त्या निमित्तान ह्या वर्सा 25वो लोकोत्सव असल्या कारणान हो लोकोत्सव दबाज्यान जातलो. हाची पूर्व तयारी आनी ताचें नियोजन कशें करप हे माननीय मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर हांचे व्यतिरिक्त कोणाक खबर ना. हाची जाणीवकाय आसून ह्या वर्सा 25वो असल्या कारणान ताची तयारी त्या पद्दतीन जावपाक जाय म्हणून लोकोत्सवाचो नेट आता नोव्हेंबराकूच सुरू जाल्लो आसा. त्या निमित्तान माननीय मंत्री आनी आदर्श युवा संघाचे संस्थापक अध्यक्ष सर डॉक्टर रमेश तवडकर आदर्श ग्राम हांगा लोकोत्सवाची जी सुवात आसा त्या सुवातीचेर कामाची पळोवणी करता आसतना ह्या वर्सा नवीन कितें तरी दिवूंक जाय आनी त्या लोकांनी पळोवंक जाय हाचे खातीर पूर्ण यत्न करतना आमकां दिश्टी पडटा. लोकोत्सवाच्या निमित्तान गोंयांतले तशेंच गोंया भायले लोक तशेंच ह्या वर्सा परदेशांतले लोक सुद्दां ह्या वेळार ह्या वर्साक भेट दिवपाचे आसा आनी ताचे पूर्व तयारी म्हणून अनेक जाग्यार वेवस्थीत रित्या गॅलरी स्थापीत करप, लोकांचे भोंवपाची वेवस्था वेवस्थीत करप, तेच बरोबर नेटान ह्या वर्सा जावपाचें आसल्या कारणान लोकोत्सवाची जी एकंदरीत तयारी आसा ताची कामय सुरू जाल्ली आसा आनी ती पळयत आसतना एक सुखद क्षण आमी सगळेच घेतात आनी ताचें नियोजन सगळें माननीय मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर सर करतना आमकां दिश्टी पडटात. ह्या वर्सा लोकोत्सव जे पद्दतीन जातलो ती पद्दत आमकां सगळ्यांक एक अपुरबाय जी आसतली आनी ती अपुरबायचें नियोजन डॉक्टर रमेश तवडकर सर करतना